Enough is enough. Residents of Mormugava says they are tired of breathing polluted air and living with foul smells as coal handling dust continues to trouble their daily lives. And now they are demanding urgent action instead of more promises. Locals in Mormugava says the coal pollution problem has dragged on for far too long, affecting health, homes and routine life. Complaints about strong odor and dust from coal operations at the port have been mounting, with many residents insisting the situation has become unbearable and needs immediate correction. After a 72-hour ultimatum from the community, a delegation of residents met officials of Adani Mormugava Port Terminal Private Limited to press for answers. Citizens demanded clear solutions, a written assurance, and a fixed deadline for action. The company has now said it will provide a written response within 24 hours, but residents maintain that protest will continue until visible improvements are seen on the ground. कितें जालें तें फॉलोअप करपा आमी आयले 3 दीस 4 दीस वास येवना कालच्यान परत वास आयलो पूण आयज आमी परत आयले तेंचो हेड संदीप रॉय म्हणटा की वी आर टेकिंग ऑल प्रिकॉशन्स पूण आमचे तेंच्या बद्दल काडी मात्र विश्वास ना आमी क्लियर सांगला जो थर्मल कोल येता इंडोनेशिया तो बंद जावपा जाय फर्स्ट म्हणजे ते बंद जावपा जाय आनी हांगाचो स्टॅकिंग आसा तो म्हणटा 9 मीटर परमिटेड आमकां दिसना म्हाका दिसता 5-6 मिटराचे स्टॅकिंग असले 9 मीटर्स केले जवळ 2-3 महिने तो कोल हांगा उरला उजो लागला तेचो वास येता जो आमकां हार्मफूल आसा आमकां ह्या अडाणी कंपनीचो कितें फायदो आसा हांगासर लोकांच्या जिवाचेर खेळपाक आमी इतलें सांगता आमच्या सहनशिलतेचो अंत पळोवं नाका आमी सड्याकार जावं हे मुरगांवकार जे आसा पळय हे मोठ्या संख्येन हांगा कितें करपा येता पळय ते करतलेच आमी आनी तांकां सांगलेलें आसा की ताबडतोब म्हणजे आयच्यान हो वास येवपाक जायना हे तुमी मेजर्स घ्या तेंच्यांनी सांगलेलें आसा आमकां 1-2-4 दीस दिया म्हणून आमी तरी पूण म्हणटा कितें तुमी घ्या पूण फाल्यां आमी रावतले तांकां इन रिटर्न बरोवन दितले ते बाबा आपूण कितें मेजर्स घेतला कितें करपाचो आसा आनी तेंच्यांनी सांगला आपल्या हायर ऑथॉरिटी कडेन आमी उलोवपाचें आसा की हो थर्मल कॉल बंद करतलो म्हणून ताका स्ट्रिक्टली सांगलेलें आसा कितें बाबा तुका हानी कितलो टायम जावं टोटल वास काबार करपाक लागून हे तेजे कडेन आमी डिमांड केलेलो आसा सो तेणें आमकां सांगलां कितें ऑलमोस्ट तेंचे 70% कंप्लीट जाल्लेले आसा नदर 30% सुमार उरलेले आसा सो आनी 2-3 दीस जाय म्हणून सांगलेले आसा सो आनी ताका प्लस आमी हेवूय डिमांड केल्लेलो आसा कितें हो जो स्टीम कोल आसा जो इंडोनेशियासून येता तेणें स्वता आमकां सांगलेलें आसा हे जो हो कोल इंडोनेशियासून येता स्टीम कोल हो परमनंटली बंद जावचो म्हणून सो तो म्हणटा कितें ती ऑथॉरिटी आपल्या कडेन ना हांवें ती ऑथॉरिटी तुजे कडेन आसूं या ना आसूं तुमी एज अ कंपनी तुमकां हे डिसिजन घेवचे पडटले प्लस आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंकां आमी बरयलेलें आसा तेंच्यांनी म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आसा रिकमेंड केल्लो आसा कितें हो कोल तेंच्यांनी बंद करचो म्हणून आमी ताका डेडलायन दिल्लेली आसा इन रायटींग अडानी कंपनी शूड गिव इन रायटींग बाबा तुमी कितें प्रिकॉशन घेतला आनी कितें घेतले आनी हे हेनफोर्थ हो वास येवपा ना हेज्या लागून तुमी आमकां बरोवन दिवपाचे सो तेंच्यांनी एग्री जाल्लो आसा तेंचो जो हेड आसा तो संदीप रॉय कितें फाल्यां 12च्या पयलीं आपूण तुका बरोवन दिता आनी जे आमी ताका मेमोरंडम दिलेलो विच वॉज सायन बाय मोर देन 1500 पीपल तेजेर कितें एक्शन घेतला तेजेर आमकां तो इन रायटींग डिटेल दितलो ही जे आमचे अडानी वांगडा या कोल कंपनी वांगडा जितले हांगा ऑपरेट करता या MP हेंच्या वांगडा जी आमची लढाई आसा पळय ती चालूच उरतली आमी खंयसरूच हेच्या बाबतीन कॉम्प्रोमायज करतना खंयसरूच फाटीं सरपाना आनी हो कोलाचो जो वास येता आनी एअर पोल्युशन जाता ते आमी बंद करतले म्हळ्यार करतले खरेंच काल रातचो 9:30 सुमार आमकां घरान खूब बुरसोसो वास येवपाक लागलो जळलो कसो जो वास येता पळय तेतून आमची भुरगीं न्हू खरेंच त्या भुरग्यांच्या हेल्थाक आमच्या खरेंच वायट परिणाम जाता तांकां थंडी जाता तांकां खूब वायट अशें दुयेंसूय जावं शकता आमकां मनशांक सुद्दां म्हणजे आमी बायलां सुद्दां न्हू फूल हितून आसता की भुरग्यांची आमी इतली काळजी घेता आनी हे हांगासर हे प्रदूषण जे जाल्लेले आसा पळय ते खरेंच वायट गजाली जाता ही पोर्टान जी घडटा ती बेगीच्या बेगीन हे थर्मल कोलाचेर आमी स्टॉप करचे ही मागणी करता आमी MPT कडेन उलयल्ले इट इज इन MPT's प्रेमिसेस MPT लीज केले तांकां बट MPT म्हणटा वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दीस वी हॅव लीज द प्लेस ओके बट MPT हॅज टू लुक इन टू दीस बिकॉज पीपल आर सफरिंग मुरमुगांवचे लोक आहा पळय ते सफर जाता सो MPT काय लागना तेजो सेफ्टी ऑफिसर काय लागना तो म्हणटा आपूण भायले पळयता भितरले पळयना काल हांव गीता डायरेक्टर ऑफ पॉल्युशन कंट्रोल कडेन उलयल्लो लेविसन मार्टिना कडेन उलयल्लो दे एग्री द पॉल्युशन इज देर इन मुरमुगांव ओके गव्हर्मेंटाक खबर आहा पॉल्युशन आहा जाल्यार गव्हर्मेंट कित्याक इमिजिएटली शट डावन करना हू इज आफ्टर दीस कोण तेका सपोर्ट करता ते बंद जावपा जाय लोक पळय भितर भायलो लोक सफर जायना भितर जे कामदार आहा पळय ते म्हाका फोन करता
आमकां काम करपाक ना नाल्यार हांव तांकां आदारीक सांगता एक CSR अंडर एक कॅम्प करचे तेंच्यांनी आनी भितरले लोकांचे टेस्ट करचे मेडिकल टेस्ट आनी पळोवचे कितले लोक सिका ते ऑल हॅविंग लंग्स कॅन्सर्स लंग्स डिजीज who is looking after them? So the only measure which we foresee can give you an immediate relief is the evacuation of the affected cargo, which is the thermal coal which we are handling. So we have already evacuated at the rate of almost 2.5, 3 rakes every day. So the stock level has already subsided. But what I was told that yesterday evening again it had erupted and there was smell which was sensed by people living in the vicinity. So we have taken cognizance. We are apprised of this fact. We have been taking measures, so we will now ensure that in the next 2, 3, 4 days time, we will completely make that stock to be zero, and there is no aged cargo which is cargo which is there for quite some time, which is the cargo which is creating the issue. We will evacuate it so that the smell and the smoke it subsides. As per your knowledge, what is the exact cause of this particular smell? Is it because of the stacking, or is it because of the content of the cargo, or what is the basic issue? Cause is coal inherently has a property called spontaneous combustion. So if you keep a stack of coal unattended, because of the heat, it gets oxygen, heat, and the fuel is already there. So there is a spontaneous combustion which is an inherent property. So any cargo which stays for some duration, and if there is pressure on top of that, it may ignite. But we already take a lot of measures, which is sprinkling water so that we can bring down the temperature. So we cut down one of those fire triangles. We try to cut down one of the angles so that the fire doesn't take place, and if there is no fire, there won't be any smoke. Hiru Mahale, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.